चौदा वर्सां पोर्तुगीजांच्या जेलीन रावन 1955 ते 1969 चौदा वर्सां जेलीन थंय रावन सुटका करून आयल्ले मोहन रानडे हे 1929 जन्माक येवन ह्या वर्सा तांकां 90 वर्सां जाता. आतां तांची आरोग्य तितलें बरें ना, तांकां खूब हॉस्पिटलांत घालचें पडटा. तांणी आमच्या खातीर गोंयच्या झुजा खातीर हांगा येवन झगडून 1955 पोटाक गुळी घेवन पुर्तुगेजांच्या त्रास सोसून ताणें गोंयच्या लिबरेशना खातीर इतलें केलें. आतां ताका आमची गरज आसा म्हणून आमी ऑन बिहाफ ऑफ द ट्रस्ट फ्रॉम पुना तांची सेवा करता. तांच्या खातीर आमी गोवा गव्हर्मेंटाक एक लेटर दिवपाचें आसा आस्किंग फॉर फायनान्शियल सपोर्ट एन्ड हेल्प फॉर दीस जेंटलमॅन. आनी ह्या वर्सा व्हेरी इम्पॉर्टंटली 1969 ते 2019 50 वर्सां ताचे सुटकेक जाता. इट इज अ रिक्वेस्ट गव्हर्मेंटाक आनी लोकांक टू एक्सटेंड युअर हेल्प टू दॅट मॅन हू केम ऑल द वे फ्रॉम महाराष्ट्रा टू सी दॅट गोवा गॉट लिबरेटेड.